काही दिवसाआधी म्हापसा कान नशिल्ल्या मनशाची कूड सापडिल्ली। या खुनाच्या आरोपाखाला पोलिसांनी एका आरोपीक अटक केल्या। कुडीची भिरांकूळ स्थिती पळोवन खुनाचो खर दुबाव निर्माण जाल्लो। पोलिसांनी तपासणी केली आणि कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत व्हेल्ली। सायडी ग्राउंडाचेर ते अभंगरी पोस्ट जाता थंय, सो थंय गेले आमी आनी बेस्ड ऑन दॅट आमी पयली इनिशियली यूडी रजिस्टर केल्ली अननॅचरल डेथ। मागीर आमी पोस्टमॉर्टम केलो डेड बॉडीचो। ते डेड बॉडीच्या पोस्टमॉर्टमाचेर आमकां अशें दिसलें की ती मर्डर आसा म्हणून, सो अकॉर्डिंगली आमी ती मर्डर रजिस्टर केली आनी आमी इन्वेस्टिगेशन चालू केलें आनी आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की ते झगडी हे आमचे मर्डर पळय जाल्लेली आहा ती ते फ्रेंडा भितरूच कितें तरी झगडी जाल्लेली आहा म्हणून अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आमकां। आमी अशें बेस्ड ऑन आमचे सोर्सीस आनी रिलायबल इन्फॉर्मेशन मागीर आयज आमकां कळ्ळें की एक ते हितून इनवॉल्व आसलेलो एक मनीस मरड ते वाटेन आसा म्हणून थंय लिपोवन रावलेलो आहा म्हणून। अकॉर्डिंगली आमी टीम बी फॉर्म केल्यो आमच्यो आनी त्या मनशाक आमी धरलो, चेस केलो आनी ताका धरलो आनी ताका पुलीस स्टेशनाचेर हाडलो। हे इन्वेस्टिगेशन फक्त रिलायबल सोर्सीस इन्फॉर्मेशन आनी आमचे नेटवर्क हेचेर ही केस डिटेक्ट जाल्ली आसा। आनी तो एक्यूज तेजें नांव आसा सवन खोबा सिंग, सन ऑफ चोबा सिंग, तेजी एज 43 इयर्स आनी कच्चर आसामाचो तो। आनी ही झगडी फक्त अंडर इन्फ्लुअन्स ऑफ अल्कोहोल आनी जेवणाचें चिकन केल्लें त्या हेचेर डिस्ट्रिब्युशना खातीर ही झगडी जाल्ली आसा। बेस्ड ऑन ते डेड बॉडी आमी पयली थंय, आमकां पयली मातशें असो डावट कसो आसलो, पूण आमकां कन्फर्म नासलें। बेस्ड ऑन पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कळ्ळें की आमकां ती मर्डर जाल्ली। हय, कानाचो मातसो एक पार्ट तेचो नासलो। कितें घेवन वेपन वेपन तेची हे आमची शार्प आहा एज अशें हें येयल्लें आहा, ते इन्क्वायरी आमची चालू आसा। रिकवर ना अजून। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।